जिविती सोरिया वेता कुशकाय सोतोस म्हाका दितोल्या देवाचेर विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता तुजो उस्वाड म्हजेर घाल तूं विस्वासी म्हूण कोलोय तुजो उस्वाड म्हजेर घाल तूं विस्वासी म्हूण कोलोय देवाचे वेदी सोरिया वेता कुशकाय सोतोस म्हाका दितोल्या देवाचेर विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी देवाशी हांव वेता. बाबा म्हणिनो तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. तुकाय दिवं. हाचे दिसाक व्हडा दोबाज्यान ह्या आमचे फिरगोजेंत आमी आमचे पात्रोनीची रोजाय सायबिणीची नोवेनां सुरू करता आनी दर नोवेनाक एक एक विशय ह्याच्या दिसाक आमी नियाळटा. आयच्याय दिसाचो विशय आमच्या दोड्या मुखार सुरवातीच्या उतरांनी आमी दवरतले पण आयच्या दिसाक जो यादनीक आमचे मदें आसा फादर क्लिफर्ड ताका आमच्या गांवांत आमी येवकार दिता. हे 3 दीस देवाच्या उतराची समजणी तो आमकां दितलो हे गोवडीक चिटीचे बाबतीन. म्हजे गोव आयजात म्हजो गोव आयजा तेन्ना बाबा म्हणून आमी सगलीं जेन्ना ही परब आख्खोच गांव करता तेन्ना आख्याच आमच्या गांवचे खातीर आमी मागुया. हे रुजाय सायबिणीचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागुया. जे भाशेन हांव सांगत आयलां तेच भाशेन ज्यो SOPs आमकां दिल्ल्यो आसात त्यो आमी फॉलो करून मिसाचे भेटेन वांटो घेतले. हांव फादर आयचे दिसाक तुमचे पासो ते मीस भेटयता आनी हांव तुमी जी इंतेसांव दिल्लीं आसात तांचे पासत हांव तुमचे मीस भेटयता. देखून आमी दोगूय आज तुमचे खातीर मागतात. देखून बाबा म्हणिनो सगळ्या संतोशान ही मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मोगाल भयणी भावानो आयच्या सेवा धर्मांचो विशय बावार्थान वाडुया जेजूचे गोवाय जावया. बावार्थ सोबा जिवीत दिता हें सोत आमी आमच्या मोनान रेगोवंक गरज. जेजून शिसांची बावार्थान आकारणी केली आनी ताचो बावार्थ तिरावन त्याच बावार्थान जेजूक ताणी गोवायकी दिली. काळा काळार वेगवेगळ्या मनशांनी बावार्थान देवाक मागलोलो जबाब दिलो आनी तोच बावार्थ परगटलो. आमी बावार्थ्यांनी जिविताच्या सगळ्या प्रसंगां वेळार सोमयाचेर तीर बावार्थ दवरूंक आनी वाडोवंक आनी ताचे गोवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानान बापाची कृपा मागून घेवया. मोगाल बाबा भयणीनो बावार्थान जिवन जेजूचे गोवाय जावंक आमकां पयल्यात. दौरीक संस्कार मिसाची भेट होच आमच्या क्रिस्ती जिविताचो बावार्थ समोरुंबता आनी होच आमच्या जिविताचो बावार्थ समोरुंबूंक बावार्थान वाडूंक ही मिसाचे भेटीन आमी वांटो घेता. तरी मिसाचे सुरवातीकूच काल्तिकायेन आमच्या जिवितान बावार्था आड आदारलेल्या सगळ्या चुकीची दूख धरून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बाय घेवन सुदांत वार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor, प्रार्थुया. थोड्यो घडयो गीच रावून आमची सोन एकल्याची खासगी ते सवा मागणी एवढा देवाक उबारुया. सूर पदवीदार देवा, भू भागिवोंद अंकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतुश्ट आव. ही मोगाड आवयचे विनवणेन ह्या संवसारान सूर वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखांत आमकां पावय. आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तेन्ना राजान दानियलाक धरून शिवाचे कोणेंत उडोवंक फरमायलें. राजान दानियलाक म्हणलें, ज्या देवाची सेवा इतल्या विस्वासपणान तुवें केल्या तोच देव तुका सोडयतलो. तेन्ना एक फातर हाडली आनी कोंडीच्या दारार ओडली आनी आपलोच आनी आपल्या सोडदारांचो शिक्को मारून राजान तें दार बंद केलें. हे पोरी दानियला विशीं घेतलेलो निर्णय आनीक बदलूंक जावचो नासलो. राजा आपल्या राजमहालांत परतलो आनी उपास करून ताणें ती रात सारली आनी खंयचेय आपले उपपत्नीक आपणाशी घेवंक तो कबूल जालो ना आनी ताका बिलकूल न्हीद पडूंक ना. बो सकाळीं फांत्यार राजा उठलो आनी तांकतीन शिवाचे कोंडिशीं गेलो. थंय पावतच दुखेस्त ताळ्यान ताणें दानियलाक उलो मारलो. दानियल जिव्या देवाच्या सेवका, इतल्या विस्वासपणान तूं सेवा करताय त्या देवा कडेन तुका शिवाच्या चोपक्यांतलो सोडूंक घडलें ना मूं? दानियलान जबाब दिलो, महाराजा, 1000 वर्सां तूं जिवन म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिवाचीं दारां बंद केलीं आनी ताणीं म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक ताचे मुखार हांव निरपराधी आनी हांवें तुका महाराजा कसलेंच वायट करूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सगळीं म्हणुया, जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच भागी. बऱ्या मनशांदो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक मनशांक असली बाकांनी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात.
10 तरांची किनोरी धरून ताका सोडगितां गायात जबाब जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वासपणाची नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला जबाब जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें वेंचून काडल्या सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता सगळे मनशां कुळ ताच्या म्हऱ्यांत आसा जबाब जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी उद्गार Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सम्या सुत्राय दुरात धर्मदुतांनी सोम्याक म्हणले आमचो भावार्थ वाडूय तेन्ना सोम्यान म्हणले सासवाच्या कोण्या इतलो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार उमटून वचून आनी दोरयान रिगून पाळां सोड अशें ह्या आमोरीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातलें आनी तें तुमचें आयकतलें तुमचे मदें कोण एका मनशाक एक चाकर आसा म्हूण समजात शेत कोसळून वो मेंढरां चोरून तो चाकर परत घरा येता तेन्ना चल बेगी आनी जेवणाक बस अशें ताका दोनी म्हणटलो काय हाचे बदलेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पियेसूर पेंगटाक कास मारून मेजाचें काम कर आनी मागीर तूं खा पिये अशें तो म्हणचो ना काय आपणी सांगलोलीं कामां चाकरान केलीं देखून दोनयांक चाकराचो उपकार आसतलो काय तशेंच तुमकां सांगलोलें तितलें केले उपरांत तुमी म्हणात चालती बेश्टी चाकरां आमी आमचो कायदो आसलो तोच आमी पाळ्ळा जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वकाणी तुका क्रिस्ता मोगाल बाबा भयणीनो सायबिणीचे पुर्बेक ही तयारी आमी सुरू करतात आनी कितें आयज पयलो हो नोवेनांचो दीस पाळटना गवळीक चिटीच्या आदारान हे विशय घेतलेले आसात भावार्थान वाडुया जेजूचे गोवाय जावया मोगाल बाबा भयणीनो भावार्थान वाडुया कोण आमकां भावार्थान वाडूंक आपयता काय हे भावार्थाचें बी आमच्या काळजान केन्ना पडटा काय भावार्थाचें बी बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं आमच्या जिवितान आमच्या काळजान वोंपलेलें आसा आमचे आवय बापूय आमकां घेवन हो पयलो संस्कार पवित्र सभेच्या जिविताचो देवीक जिविताची जोर आमकां उक्ती करता आनी आमच्या जिवितांतल्यान जें बी बावतिजमा दिसा आमी घेतलेलें आसा तें संवसारी पयण चलता आसतना हें संवसारी जिवीत जियेतना आमी तें खोलायतात ह्या भावार्थान वाडटात
आनी ह्याच बाबाळताचो इनाम कसो सूर शेवटी आमची यात्रा सोंपयता तेन्ना आमकां सासणाच्या जिविताचें दायज इनाम आमच्या बाबाटाचो देव आमकां दिता. आयज मोगाळ बाबा भयणीनो, हो बाबाट कशे भाशेन आमच्यांनी जिवंक जाता काय हाची नदर घालुया. कांयच दीस फाटीं 10 तारखेर ह्या म्हयन्याची पाप साहेब फ्रांसिस्कान किरीतपणी एका तरणाट्या भुरग्याक आल्ताराचो मान दिलो. घडये आमी वर्तमानपत्रांचेर न्यूज पेपर वा आमच्या मोबायलांचेर लेगीत ह्या दिसांनी जायत्यो ताची घडये पिक्चरां वो ताच्या जिविता वयर आदारलेले कांय व्हिडियोज आमचे मदें सर्कुलेट जातात जायत. ब्लेसड कार्लो आकुटीस हो भुरगो 15 वर्सांचो, ताची पिराय चड व्हडली न्हय. 15 वर्सांचो तरणाटो भुरगो कसो तो, टीनेजर. केन्ना जल्मलो काय 3 तारखेर मायाचे 1991 ह्या वर्साक. आनी अंतरलो केन्ना 12 ऑक्टोबर 2006. आमच्याच बरोबरचो कसो आमच्यांनी म्हणूंक जाता ह्याच शेकड्यांतलो कांय वर्सां फाटीं तो जल्मलो आनी 15 वर्सांची पिरायेर तो अंतरलो. आनी अंतरलो हो सादो भुरगो पिडेक लागून, ताका कॅन्सराची पिडा आसलेली, ल्युकेमिया. आनी आपल्या साद्या जिवितांत पर्यान ताका पाप साहेबान एक नमुनो कसो आमकां भुरग्यांक तरणाट्यांक ह्या आधुनीक संवसाराक बाबार्थ कशे भाशेन जिवन बागेवनपण जोडून घेवंक जाता तें आमकां दाखयल्लें आसा. हो भुरगो व्हडलो माडतीर काय न्हय. व्हड व्हड ओचोऱ्यां विस्मितां ताणें आपल्या संवसारी जिवितान केली नात. कितें केलें काय आल्ताराचो मान मेळचे खातीर ताका ताच्या आवय बापायन बावतिझम दिल्लो बाबार्ताचो. आनी होच बाबार्थ साद्या आपल्या कुटुंबीक जिवितान तो वाडलो जेजूची ओळख घेवची. जेजूची ओळख म्हणटा तेन्ना 7 वर्सांची पिरायेर जेन्ना आपल्या काळजान जेजूक ताणें शिवलो तेन्ना किरीतपणी ह्या मिसाचे भेटेचो खोल मोग ताच्या काळजान रिगलो. आनी आपल्या जिवितांतल्यान तो सोद करूंक लागलो. द युक्रिस्टीक मिरेकल्स आमी म्हणटात, मिसाचे भेटेन जेन्ना उंडो आनी सोरो आमी शिवतात तेन्ना ही मिसाची भेटेन तो जेजूचें मांस आनी रगत जाता. आनी असले जायते पुरावे पवित्र सोबीन आसात, असल्यो मिलाग्र्यो जाल्ल्यो. आनी हो भुरगो किरीतपणी ह्यो असल्यो मिलाग्र्यो ज्यो घडलेल्यो आसात पवित्र सोबीच्या जिवितान तांचो सोद, तांचें शिकप आपल्या जिवितान घेवंक वावुरता. आनी ह्याच खातीर तो आपल्या जिवितान हे ल्हानूच पिरायेर तरणाटे अशें म्हणटालो, आमी जरी तर सुर्या मुखार भायर दोगान बसलीं वी गेट टेंड. आमी रोखडे म्हणटात आमी घडये दोगान बाजवतात, वी गेट टेंड, आमचो कलर चेंज जाता. तेच भाशेन हो तरणाटा म्हणटालो, वेन वी सीट बिफोर द ब्लेसड सॅक्रमेंट वी बिकम सेंट्स. जेन्ना भोव पवित्र संस्कारा मुखार आमी बसतात तेन्ना आमी बागेवन जातात. जे भाशेन दोगान बसले जाल्यार वी बिकम टेंड, एंड इफ वी सीट बिफोर द ब्लेसड सॅक्रमेंट वी बिकम सेंट्स. असले बाबार्ताचें जिवीत ह्या तरणाट्याचें. आपल्या जिवितान इस्कॉलाची वर्सां जाल्लीं तेन्ना हेर भुरग्यांक तो आपल्या जिवितांतल्यान जेजू सरशीं ओडून हाडटा, तांकां जेजूची बरी खबर सांगता. दुसरी चाडयतात तेन्ना तो तांच्या आदाराक पावता. तशें करप वायट. वेन अदर्स वे बुलिंग द अदर चिल्ड्रन और रॅगिंग देम, ही विल बी एट देयर रेस्क्यू. हे तरेन ताणें आपल्या जिवितांतल्यान जेजूक गवाय दिली. बाबाट मेळ्ळलो, ह्या बाबाटाचे ओळखेन वाडूंक ताणें प्रयत्न केले. आनी सूर शेवटी ही पिडा जेन्ना ताका जाली, ल्युकेमिया, ताका सांगलें दोतोरान बरे भाशेन एक्सप्लेन केलें कसली तुका पिडा लागल्या तेन्ना तो अशें म्हणूंक लागलो, ही पिडा घडये देवाचे मोहिमे खातीर. It is like an alarm clock that God has given me in my life.
I know when this alarm will go, that will be my time now. It is like an alarm clock God has given me. I know my time. It will ring. असले भावार्थाचे जिवीत किरीतपणी ह्या तरणाट्यान भुरग्यान देवाचेर शीण करिनासतना पूण देवाचे मोहिमे खातीर आपलें जिवीत जियोंक तो वावुरलो. ताची आवय अशें म्हणटाली, ही मेड ऑर्डिनरी लायफ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. ताणें आपलें सादें जिवीत सैमा व्हडतें केलें. आयज मोगाळ बाबयनो, आमच्याय जिवितान हें देवाचें भावार्थाचें बी घातलेलें आसा. आमकांय बावतिजमान हो भावार्थ फावो जाल्लो आसा. आनी ह्याच भावार्थाचे खोलायेन जेसूक गोवाय दिवंक आमकां पयली आसा. आयचें पयलें वाचप सेवा धर्माचें आमकां उगडास करता किरीतपणी दानियल प्रवाद्याचो. दारियूस राजा किरीतपणी ताका एके तरेन जेन्ना तो राजाक पोरनीपाट करून नमस्कार करिना, तो म्हणटा हांव एकाच खऱ्या देवाक पोरनीपाट करून नमस्कार करतलो. हांव राजा मुखार सोडपोट पडचो ना, कित्याक देवा मुखारूच आमच्यांनी सोडपोट पडूंक जाता. आनी ह्याच खातीर राजाच्या हुकुमा आड गेला म्हणून ताका एके तरेन ह्या उज्याच्या वो एके तरेन शिवाचे दोलीन घालतात गिरासून खावचे खातीर. पूण राजाक किरीतपणी ह्या आपल्या सेवकाचेरूय भावार्थ आसलेलो. ताका ती राती न्हीद पडना. हो राजा जेवण जेयना. सकाळी फुडें परतून हो दारियूस राजा येवन थंय दोली लागीं दानियेलाक उलो करता आनी म्हणटा, ज्या देवाचेर तूं पातयतालोय ह्या देवान तुका राखलाय, सांबाळलाय ह्या शिवाच्या घासांतलो. आनी दानियल किरीतपण म्हणटा, ओय राजा, सर्वेस्परा म्हज्या देवान ह्या शिवाच्या तोंडान गुड्डो कसो मारून घोट दवरलो. ताणें कांयच म्हाका वायट करूंक दिलें ना. आनी असल्या वेळार राजा ह्या शिपायांक ताणें दोन उक्ती करून दानियेलाक परतो भायर काडटा. आनी ह्याच एकाच खऱ्या देवाचेर हो राजाय भावार्थ दवरता. शुभ वर्तमानान किरीतपणी जेसू जेरुसलेमाचे वाटेक आसा. आनी थंय जेन्ना हे शीस जेसूक एके तरेन आमचो भावार्थ वाडोय म्हूण एके तरेन मागतात. आनी जेसू तांकां म्हणटा, जरी तर तुमकां इल्लोसो सासवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ आसलेलो जाल्यार ह्या तुतुरीच्या झाडाक उमटून तूं दोऱ्यांत वचून बस, वो थंय राव पड म्हणलेलें जाल्यार फुड्यान इमिलाक घोट्टिली आसली. इतलो भावार्थ इल्लोसो लेगीत आसत देव ह्या भावार्थाक आदार दिता. जरी तर आमी भक्तीवन कार्लो आकुटीस ह्या तरणाट्याच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार ताचें जिवीत ह्या ल्हान सासवाच्या बिया भाशेन ताणें आपल्या जिवितान देवाचेर भावार्थ दवरलो. आनी ह्याच खातीर आमच्यांनी म्हणूंक जाता, ओ भाग्यवंतपणाच्या मार्गार भाग्यवंत जिवीत ताका देवान उक्तें केलें. आयज मोगाळ बाबूनो, आमी ह्या आधुनीक काळार हे पिडे वेळार फुडें जायते फावट आमकां प्रश्न कसो येता, देव आसा काय? ही पिडा सगल्याकूच लागलेली आसा, आमकां भिरांत येता, आमचो भावार्थ फुडें आलोंक दोलोंक शकता. आनी असल्या वेळार देवाचें उतर आमच्या आदाराक येता. देवाचें उतर आमकां आमच्या जिविताचो भावार्थ खोलावंक आपयता. आनी हो भावार्थ आमी कसो खोलायतले काय, ह्या भावार्थाची वाड कशी जातली काय. पयले सुवातेर हांव म्हणटलो, संस्कारांनी भक्तीपणी वांटो घेवया. क्रिस्ती भावार्थी कशी जे संस्कार पवित्र सभेचे आमकां दिलेले आसात तातूंत भक्तीपणी वांटो घेवया, जे भाशेन ह्या भाग्यवंतान केलें. जावं ती मिसाची भेट, जावं कुमसाराचो संस्कार, जावं आमच्या फामिलीनी घोडये जायते फावट हेर संस्कारांच्यो समारंभण्यो जातात, जावं बावतिज्म, भुरग्यांचो पयलो कुमुन्यांव, तिरावणी संस्कार, हे वेगवेगळे संस्कार भावार्थाची समारंभणी करूंक आमकां पळयतात. आमचें मन असल्या संस्कारांनी वांटो घेतात तेन्ना कसलें जालां काय. समटायम्स our celebrations are just external manifestation of our own power.
संस्काराच्यो समोरोमण्यो जाता तेन्ना हांव म्हजेंच बळ, म्हजी शक्ती वो म्हजो मान दाखयता. सादें उदाहरण घेवया. आमच्या भुरग्यांच्या पयल्या कुमन्याच्यो समोरोमण्यो जावं आमचोच घोराब्यान लग्नाचो संस्कार आसा म्हणटू आमी कितली हे मिसाचे भेटयेन पुर्तेपणी भक्तीपणी तयार जातात काय. आमचें मन कित्याचेर आसता संस्कार जातात तेन्ना हाव मच वी फोकस ऑन एक्सटर्नल डेकोरेशन बरें जावंक जाय, आल्तारा मुखार फुलां बरीं आसूंक जाय, शूटिंग बरें आसूंक जाय, कोयर बरो आसूंक जाय, सगली भायली तयारी बरी जाता. पूण जी लग्न जावंक आयिल्लीं आसात ती कितली आपल्या भावाटाची समोरोमणी कोत्तात काय. आमी लग्न जावंक येता तेन्ना आमचो भावाट समोरोबून देवा मुखार एक जावंक आयल्यान आमकां तें मन ना. जायते पावट वी आर इनवॉल्व इन सो मेनी थिंग्स. भावाटाची समोरोमणी आमच्या जिविताची जावंक जाय आसलेली पूण आमचें मन थंय ना. जायते पावट बावतिजमाच्या संस्काराची तयारी करता तेन्ना आवय बापूय कितली ह्या संस्काराक ह्या आपल्या भुरग्या बरोबर तयार जातात काय. एक बरें कुमसार करून हांव म्हज्या भुरग्याक बावतीन दिवंक व्हरतलो. जायते पावट आमी गुल जाल्लीं आसात. आमी ती संस्कार वो ही रीत कशी एक 15 अर्दे वराची चल इगोर्जेन या भुरग्याक बावतीन दिलो आनी जालें. तितल्यान आमची जबाबदारी सोंपली. असलें आमचें मन. आनी जायते पावट विचारलें म्हणटू तयारेक लेगीत येता तेन्ना भुरग्याक तुमी कित्याक बावतिजम दिवंक सोदतात. आनी आमचो जबाब कितें. म्हजे मायन पायन म्हाका दिलो, हांव आतां म्हज्या भुरग्याक दिता फादर, ताका क्रिस्तांव करूंक नाका. हो आमचो जबाब. बावतिजम आमी भुरग्याक दिता तेन्ना हांव म्हज्या आत्मीक जिविताचो फोड कसो ह्या भुरग्याक दिवंक सोदता. हांव भावाटान वाडलां, हांव जेजूचे ओळखीन वाडलां. म्हाका जाय म्हजें भुरगें ह्या देवाचे ओळखीन भावाटान वाडलेलें. आनी ह्याच खातीर यादनीक विचारता ह्या भुरग्याक तुमी देव मंदिरांत कित्याक हाडला, तुमी पवित्र सभे लागीं ह्या भुरग्याक कित्याक मागतात. आनी आमचो जबाब जावंक जाय आमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान वो भावाट मागतात. कित्याक भावाट जावन आसा देवीक जिविताची जोर. आनी दर एका संस्कारान हीच देवीक जिविताची जोर आमी आमच्या जिवितांत आपणायता आनी ती न्हू सोरता. आनी ह्याच खातीर हांव म्हणटालो संस्कार भक्तीपणान समोरुया जाचे वरवीं ही भावार्थाची वाड आमच्या जिवितांत जातली. दुसरे सुवातेर भावार्थाची वाड आमच्या जिवितांत खुशी जातलीत. घोडये ह्या दिसांनी आमकां संस्कारांत वांटो घेवंक मेळना, घोडये घोडये मिसाक येवंक मेळना, कुमन्यांव दर एका दिसा शेवंक मेळना. पूण असल्या वेळार पुर्यान आमच्यानी आमची भावार्थाची वाड करूंक जाता. आनी कशे भाशेन आमी करतले आमच्या मागण्याच्या जिविता वरवीं. जावं आमच्या कुटुंबान तेरसाचे मागणे हें करुया, जावं सकाळचे मागणे, जावं सांजचे, जावं आंबोरी तेस आमी करतात तेन्ना एके तरेन आमी आमच्या जिवितांत हो भावाट जियेतात. देवाच्या आसने आमच्या जिवितांत एके तरेन आमी रुजू करतात, निर्माण करून हाडटात. हें देवाच्या आसने आमी आमच्या जिवितांत अनुभवतात. आमी आयज शिकलेलीं आसात, आमकां वाचूंक बरोवंक येता. खासगी पवित्र पुस्तक आमी वाचतात, नियाळटात तेन्ना हेंच देवाचें उतर आमच्या जिविताचो माज जाता. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी आमचो भावाट जिवाड करता. जे भाशेन पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा, न्हूच उंड्या वरवीं पूण देवाच्या दर एका उतरा वरवीं मनीस जियेता. आमच्या जिवितांत हेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत मागण्या वरवीं हो भावाट तिरावया, तो घोट करुया. आनी तिसरे सुवातेर हांव म्हणटलो हो भावाट जरी तर आमी आमच्या जिवितांत घोट मजबूत केल्लो आसा तो आमकांच दवरूंक न्हय. हो भावाट आमी आमच्या जिविताचे गोवायकेंतल्यान दुसऱ्यांक दिवया. बागेवन जाकोबाची चीड दुसरो आवेसवर अशें म्हणटा, कोरण्यो किरीतपणीन ना जाल्यार भावाट मेलोलो. कोरण्यो बऱ्यो कोरण्यो आमच्या जिविताच्यो ना जाल्यार आमचो भावाट मेलोलो.
आमच्या जिवितांतल्यान ह्या भावार्थाक आमी गोवाय दिवची आसा. जेन्ना दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करून दुसऱ्या सोवे हुस्को आमी दवरता तेन्ना ह्याच भावार्थाची गोवाय आमी दुसऱ्यांक दिता. आमीच जेजूचे गोवाई जाता. किरीतपुणी बागिवोन ओ काल्लो आकुटीस ताची आवय म्हणटाली, आमी वाडलेली भुरग्यांक भावार्थ दितात. पूण म्हज्या जिवितान म्हज्या भुरग्याच्या जिविताचेर नदर घालून हांवूच पवित्र सोबेंत उदीक खोल लागीं पावली. अशी ही आवय किरीतपुणी ह्या आपल्या भुरग्याच्या ज्या दिसाक ताका मान्यावंत केलो त्या दिसाक एके तरेन पत्रकारांक सांगताली, ताचे वरवीं हांवें एके तरेन जेजूक अनुभवलो, तोच जालो म्हाका गोवाय. आयज मोगाळ बाबून देवाचें उतर आमकां ह्याच भावार्थाचे गोवाय जावंक आपयता. आनी हाचो सुपूर्ण नमुनो जावन आसा आंकवार मारिया आमची आवय, जी सदांच आमकां उलो करून म्हणटा, म्हजें पूत सांगता तें करात. आनी कितें मागण्यान जेजूच्या एकचारान जियोन ह्या जेजूचे आमी गोवाय जावं. तर हेंच करूंक इमिसाचे भेटीन आमकां सोन एकल्याक देवाचो आदार आनी कृपा मागून घेवया. उबी रावया. आमची मागणी आनी गोरसो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो, भावार्थान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. सगळीं म्हणया, भावार्थान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. आमचे पवित्र सोबेचे वडील आपल्या जिविताचे देखींतल्यान पोरजेचो भावार्थ तिरायलोलो मुणयारी आनी जेजूचे नीस गोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जबाब, भावार्थान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. राजकारबार चलयतल्यांनी भावार्थ जिवंक आनी भावार्थ परगटूंक आळकोळी हाडिना जावंक, पूण धर्म परगटणेंत आपलो सहकार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब, भावार्थान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. जिविताचे दर एके घडयेंत तशेंच जिवितांत येतोल्या सगळ्या परिस्थितींनी क्रिस्ती भावार्थ्यांक तीर रावंक आनी तिरायलोलो भावार्थ जिविताचे देखींतल्यान परगटूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जबाब, भावार्थान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तरेतरेचे कोश्ट आनी त्रास भितर सरल्यात. तर ह्या वेळार आमी आमचो भावार्थ देवाचेर तीर तेवून ह्या दुयेंसाक बेगीनूच इलाज मेळून ही पेस्त पिडा पयस करूंक बापाचो आदार मागुया. जबाब, भावार्थान वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी बापा. भोव मोगाल बापा, खालती आमची मागणी गोरसो तुजे मुखार आमी उबारल्यात. उदारपणान ती आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुझे देण्या फावो जालो, तुमेन आमकां दिलो, मनशाच्या वावरांत केलो, भेटयता तुका हुंडो. वाकाणी तुका बापा, वाकाणी तुका बापा, दी आमकां जिवा, जिवा हुंडो. वाकाणी तुका बापा, वाकाणी तुका बापा,
ती आमकां जिवा उडो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली सा म्हूण मागात. हे तुझ्या दांतले बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या दावांत सर्वेस्पोर मानून घेव. कोणवाल्या बापा, बागीवून आंकवार मारी देवा मातीचो उगडास करून आमची मागणी आनी दिनी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजे दयाल दीस घाल आनी आमचे सुर्गीचे आवयचे मोजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानवशी कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सुर्विस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सूर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नितीयांक वार मारीक आमी नोमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरबीन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, dwarbaraco सर्वेस्पोर तूं, सुर्गानी संसार पडला तुज्याच वैभवान. उसर्गी तुका सोय सोय, उसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावीन येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नावीन येता ताका सोय. उसर्गी तुका सोय सोय. उसर्गी तुका सोय सोय. बापा, करस पवित्र तूं सुकल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिनी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमची पासोद समोर पावची. तीच पुरींचे वंसातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आतलेंय पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासनीक कोराचे रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासोत आनी समेस मनशां पासोत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন zala, Gesù noviane tolo, Gesù noviane tolo. Gesù melo, Gesù জীবন zala,
Bonsala Gesù non viene tolo Gesù non viene बापा चिसच्या मोरणाचो आनी पुनोचिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपरी तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मड पडूंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन धर्म दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांग आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थून दीर घेवन बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय सयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजीच शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हण तिका शांती दी आनी तूं सिका एकवटान सांबाळ जोची येतानी राजवत चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती वांटुया देवाचे शिले संसाराचे पाप काडलेली आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडलेली आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी ओ आसा जेजू ह्या उंड्या सोऱ्याच्या रुपान तोच आमचें उत्मीक खाण आनी पिवण जाता तोच आमचो बावाट जागयता तोच आमचो बावाट उदीक खोलावंक आदार दिता ह्या सुम्याच्या जेवणांत आमी वांटो घेतात ती सुकली आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली Boktin, Korea bosut Korea chevon, Kushal monan, Kalsa boktin, Korea bosut Korea chevon. Ye tu Jesu amche modin, Zasam kamchil torchive. Zabolida din was meche Od miang che von kota eche
ऐकून तुझे आमचे वरपण बापाक पावोया आमचे पोसोन कुशाल मोनान कालसा भोगतीन कोरिया बसून कोरिया जेवण कुशाल मोनान कालसा भोगतीन कोरिया बसून कोरिया जेवण प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, बागिवून आंकवार मारीत देवा मातीचो उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पसोण दिलाय. ह्या पसोणाची गोठायेन आमची माये वरी तुजी खुशी पाडून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हें मागतांच्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Chattaranoma Deva poslole maye Akvari sotaca kwar Surgi chattaranoma Akvari sotaca kwar Sorgi chattaranoma Tu ostriabitor sodo Gabriel noma corta Evece caruno drosh Amcai cor mai sodo Evece caruno drosh Amcai cor mai sodo रुसाय साहेबिणी आमचे पासोत विनंती कर. Cristan basala ti amca favosa우cia. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, बागिवून आंकवार मारीक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तीच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोगतीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. मागतांच्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताय. आमेन. Bumokalmai amci tai tura gorsa kata soda suba Bumokalmai amci tai tura gorsa kata soda suba Mae kaklutice, mae mogace, mae soshe kodani bolele. Mae kaklutice, mae mogace, mae soshe kodani
गोरसांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विघ्नांनी पावतो सोदीत आमच्या गोरसांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विघ्नांनी पावतो सोदीत माये काकलुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले माये काकलुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलले